आम्ही 2 दिवसां पयलीं काँग्रेस पक्षातर्फे एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली. महेश मांबरे, गजानन तिर्वे, योगेश नायक आणि बाकीचे जे आमचे बाकीचे लिडर आसात तांणी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली की कशे तरेन एक चिट्टी बाबू घंटा म्हणून जे आसा ही घंटा कशे तरेन गोंयकारांक सतायता आनी कशे तरेन गोंयकारांचे पयशे बुडयले, गोंयकारांचे वेंडर्स जे आसा गरीब बावडे जे तांकां सप्लाय करतात तांचे पयशे कशे नाडल्या आनी पुलीस इन एक्शन मोर पर्टिक्युलरली अंजुना पुलीस स्टेशन हाज्या बद्दल तांणी उघड केल्लें. हें चलता आसतना आमकां कांय गजाली आमी जेन्ना डिपर गेले तेन्ना आमकां कांय गजाली दिसून आयल्यो आनी कांय गजाली कळून आयल्यो की आमी त्या दिसा हो घंटानाद केल्लो. हो घंटानाद गोंयान घंटा ताची कोण वाजयता काय म्हणून आनी ही घंटा खंय खंय वचून कशी लागता काय म्हणून आनी कशे तरेन पुलीस स्टेशनार घंटा वाजूनय आनी आमी घंटा वाजूनय गव्हर्मेंटाच्या कानार ह्या घंटेचो आवाज कित्याक पडना हो मोठो प्रश्न आशिल्लो. आनी आमकां आतां कळून चुकला की ही घंटा कोण वाजयता, ह्या घंटेच्या नादाक कोण लागला आनी हो घंटानाद खंयच्या जाग्या वयल्यान जाता म्हणजे तो ताजें कनेक्शन सांखळे पासून सावथ गोंय पर्यंत कशें आसा आनी म्हणून ताका कांयच ताजेर एक्शन घेल्ली वचना हें आमकां कळून आयलां. म्हाका सांगन दिसता की ही इज अ हॅबिच्युअल ऑफेंडर. हो चिट्टी बाबू घंटा म्हणटा पळय हो हॅबिच्युअल ऑफेंडर. हाजे पयलीं ताणें गोंयान क्रायम केल्ले आसा पूण ते क्रायम कित्याक रजिस्टर जावना हो एक प्रश्न जेन्ना निर्माण जाता तेन्ना जी शंकेची जी सूय आसता ती फक्त एकाच डिपार्टमेंटा कडेन पावता, ती म्हणजे होम डिपार्टमेंट आनी होम डिपार्टमेंट हे चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा. म्हाका गोंयकारांक सांगन दिसता की एक देर इज वन व्हेरी विजनरी प्रोजेक्ट वीच वॉज टेकन बाय गोवा टुरिजम डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन आय थिंक इन द इयर 2021. मिरामार एक जागो आसा थंय नेवल म्युजियम हाडपाचो एक जो त्या वेळार टेंडर जाल्लो 2021 ऑक्टोबर 2021. ह्या टेंडरान 3 बिडर्स आशिल्ले. तातूंत भितर एक आशिल्ली हॉलिडेज जी नांव एक मिनीट ताचें नांव याद जायना म्हाका, मेसर्स हॉलिडेज इन गोवा म्हणून एक कंपनी आशिल्ली वीच वॉज अ सक्सेसफूल बिडर. 5,67,89,999 हो टेंडर ताजो सक्सेसफूल बिडर आशिल्लो. आनी तांकां बीड जेन्ना ग्रांट जाली आनी जेन्ना ट्युरिजमान जेन्ना इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना कळून आयलें की तांणी प्रोड्यूस केल्ली GST सर्टिफिकेट वॉज फॉर्ज्ड. तांणी प्रोड्यूस केल्ले नेवल जे ऑफिसर ऑथोरायज ऑफिसराचे जे सिग्नेचर आशिल्ले आनी सर्टिफिकेट आशिल्ली ती फॉर्ज आशिल्ली. आनी हें सगळें जेन्ना ओपिनियनाक गेले एडवोकेट जनरला कडेन तेन्ना एडवोकेट जनरल ओपायन दॅट क्रिमिनल केस शूड बी रजिस्टर्ड एंड ऑल्सो action should be taken against this person for criminal forgery. ही फायल जेन्ना टेबल जाली म्हाका दिसता कॅबिनेटा कडेन आनी ही फायल जेन्ना चीफ मिनिस्टरा कडेन पावली तेन्ना ताणें सांगलें की ही फायल रिसेंड करची म्हणून टू एडवोकेट जनरल. नाव जेन्ना एक कॉन्क्रीट ओपिनियन आसा डिपार्टमेंटाचे ट्युरिजमाचे एजीचे ओपिनियन आसा की क्रिमिनल केस रजिस्टर्ड करचे आनी हाज्या सारको व्हडलो फ्रॉड ना म्हणजे ही ताणें ज्यो सर्टिफिकेटी फॉर्ज केल्ल्यो तातूंत भितर एक GST म्हणजे गव्हर्मेंटाची सर्टिफिकेट फॉर्ज केल्ली. ताणें जी फॉर्ज केल्ली ती एक नेवलाची फॉर्ज केल्ली. म्हणजे इमॅजीन कर दीस पर्सन हॅज एक्टेड अगेन्स्ट द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट एंड अगेन्स्ट इंट्रस्ट ऑफ डिफेन्स म्हणजे आमचे जे डिफेन्स आसा तांच्या इंट्रस्टा अगेन्स्ट काम केल्ल्या मनशान ह्या घंटाक ताणें घंटा दाखयली लोकांक. कारण खंय ना खंय तरी होम डिपार्टमेंटांतल्यान इन्स्ट्रक्शन गेले की FIR रजिस्टर जावचें न्ही म्हणून. सो गोवा पुलिसां कडेन हांव विचारता की 2021-22 जेन्ना तुमकां ही कंप्लेन आयिल्ली किंवा कंप्लेन येवनाशिल्ली किंवा गोवा गव्हर्मेंटाक जेन्ना खबर आशिल्लें की हो फ्रॉडस्टर म्हणून जाल्यार ही कंप्लेन कित्याक रजिस्टर जावना 2022. हो जेन्ना प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना परत एकदां जी सूय आसा ती घुवन करून कनेक्टेड जाता होम डिपार्टमेंटा कडेन आनी तें आज हांव नांव हांगा घेना. But we have got detailed evidence to show that he is connected to one of the relation of the topmost functionaries of this government. आनी हे BJPनूय सोदून काडपाक जाय. म्हाका दिसता आय थिंक मोस्ट ऑफ इट इज इन पब्लीक डोमेन. डायरेक्टर कोण आसा त्या कसिनो भितर कोण डायरेक्टर आसा थंय रस्तो बारीक आसतनाय त्या हॉटेलाक 5 स्टार स्टेटस मेळप ज्या जाग्यार हो कसिनो आसा. ज्या रस्तो थंय आय रिमेंबर द प्लेस 2 गाडयो सुटनाशिल्ल्यो त्या जाग्यार त्या हॉटेलाक 5 स्टार स्टेटस मेळून तो कसिनो थंय घालप त्या कसिनोंतल्यान परत गोंयभर फ्रॉड करप आनी हो बिंदास गोंयान भोंवता आसतना तो कसो सुट्टा पुलिसांच्या नजरेंतल्यान. गोवा पुलीस अंजुना पुलीस कित्याक रजिस्टर करिना ऑफेन्स हो एक प्रश्न आसा.
तो दोनापावल हॉटेल चलयता, दोनापावल ते हॉटेल बांदता, दीस रात थंय दोनापावल पडिल्लो आसता. तर दोनापावल पडिल्लो आसतना तो मेळना कसो गोंयकारांक? ताजें हॉटेल जें चल्लां दॅट इज ऑल्सो दॅट हॅज ऑल्सो बीन कन्स्ट्रक्टेड इलिगली. पूण हे सगळ्यांचेर जे पालव घालपी हो मनीस कोण गोंयांत ताका प्रोटेक्ट करता? हो प्रश्न जेन्ना हांव उपस्थित करता आनी जेन्ना हांव कांय गोश्टी उलयता तेन्ना म्हाका दिसता गोंयकार सुज्ञ आसा आनी कळपाक जाय गोंयकारांक की ताजो पार्टनर कोण म्हणून आनी कोण कोणाचो भावजी म्हणून. सो गोंयांत आज जे चल्लां गोंयकारांक ताणें नाडल्या, जे गोंयकार ताका सप्लाय करताले ते भाजीवाले आशिल्ले, नुस्तेकार आशिल्ले, बारीक सारीक गोश्टी सप्लाय करपी आशिल्ले, आज तांची परिस्थिती अशी जाल्या की तांचें जें वर्कींग कॅपिटल आशिल्लें तें झिरो जालां. आज तांची परिस्थिती अशी जाल्या की धंदे बुडल्या. तांच्या बायलां भुरग्यांक घेवन आमी पुलीस स्टेशनार वचपाचें काय? तेन्ना जागे जातले पुलीस? Why, when there is a criminal offence which is being disclosed by the acts of this person way back in 2021 and way back now again in 2025 or 2026, जाल्यार हाजेर ऑफेन्स रजिस्टर कित्याक जायना? कित्याक हो मनीस चीफ मिनिस्टरा बरोबर केक कापता आसतना दिसता? कित्याक हो मनीस व्हडले टॉप मोस्ट पुलीस ऑफिसर जे गोंयचे आसा तांचे बरोबर वावुरतना दिसता? कित्याक हो मनीस 8 बाउन्सर घेवन भोंवता आनी तांकां पुलीस बरोबर आसता? कित्याक हें जाता? आमी आनी फायंड आवट केल्या उपरांत आमकां कळ्ळें की आंध्र प्रदेशान ताणें गोंयांत कसिनो आसा अशें म्हणून सांगून इन्वेस्टमेंटाच्या नांवारूय पयशे लुबाडल्या म्हणून. अँड दीस स्कॅम इज बिगर दॅन वॉट इट लुक्स ऑर वॉट इट सिम्स. आनी हाका कंप्लिटली गोंयची भारतीय जनता पार्टी आसा हाजो पालो आसा किंवा तांच्या लिडरांचो पालो आसा, ताचे शिवाय हें घडोवंकूच शकना. आनी कोण हो भावोजी, कोणाचें रिलेशन हातूंत घुसला हें सगळें म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी फायंड आवट करचें पडटलें. आमी गोंयांत जी कायदा सुवेवस्था आसा ती ढासळतना पळयल्या. काल ताचो हांव विक्टिमूय आशिल्लो. आनी जे गोंयांत आज घडटा ताका भारतीय जनता पार्टीचें जे सरकार आसा ते सर्वस्वी जबाबदार आसा. सो पयली गजाल म्हणल्यार आमी जेन्ना महेश बाबान जेन्ना आमी त्या प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली तेन्ना आमी सांगिल्लें की हे मॅटर आमी अशें उरपाक दिवचे ना म्हणून. This matter won't die down. We are assuring the vendors, their families and all those who are connected to those families की आमी हे परस्यू करतले, लिगली परस्यू करतले. तांकां कितेंय जो कायदेशीर जो हेल्प जाय तो म्हजें ऑफिस तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट थ्रू आमची जी काँग्रेस पक्ष आसा तांचे तर्फे आमी तांकां दितले. कारण खंय ना खंय तरी आज गोंयांत जो अन्याय चल्ला लोकांचेर, जो गोंयकारांचो आवाज चेपोवपाचो प्रयत्न चल्ला, तो आवाज कशे तरेन फुडें पावतलो, कोणा लोकांच्या कानार पडटलो आनी खरी वस्तुस्थिती जी भारतीय जनता पार्टीची आसा ती कशे तरेन लोकांक कळोवपाची ती जबाबदारी आमी घेतली. आनी ती जबाबदारी आमी अशे तरेन व्हरतले की भारतीय जनता पार्टीक नाकी णव करून सोडटले. कारण आज लॉ अँड ऑर्डरच्या नांवान आज घंटा वाजता. एक्चुअली लॉ अँड ऑर्डर इज एज गूड एज घंटा. आनी ही घंटा वाजोवपाचे नाद हे सगळे भायले हे सगळे असले बिझनेसमॅन जे फ्रॉडस्टर आसा ते करतात. तांकां लायसन्स कशें दिलें हो मोठो प्रश्न आसा. criminal investigation जावना. whether home department did not make any inquiry about the criminal background of this person? Why such a license was granted for that person when he has criminal background, when he has forged the documents? And how license was granted to that hotel to run a casino when it cannot meet the criteria of 5-star category? होय मोठो प्रश्न आहे. सगळ्यांचें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी हाजी जी सूय आसा ती होम डिपार्टमेंटा कडेन पावता तेंकता. म्हाका दिसता होम डिपार्टमेंट हॅज टू गिव एन एक्सप्लेनेशन हाव दीस हॅज मिस्ड देअर आय ऑर हाव अ डेलिबरेट अटेम्प्ट वॉज मेड वे बॅक इन 2021 and now in 2026 to protect such fraudsters, such criminals. Home Department needs to tell us, and Goa wants to know and is entitled to know the answers to this question. देव बरें करूं. आम्ही म्हणले तो हॅबिच्युअल ऑफेंडर हय. ताचे कडेन कितले बसून अशे गुन्हे जाल्ले? पळय 2021चे आमचे कडेन डिटेल आसा. गोवा गव्हर्मेंटा कडेन फ्रॉड केल्ले. गोवा गव्हर्मेंटाच्या टुरिझम डिपार्टमेंटाक ताणें डॉक्युमेंट दिल्ले प्रोड्यूस केल्ले. GST सर्टिफिकेट फॉर्ज केल्ली. नेवल डिपार्टमेंटाचे डॉक्युमेंट ताणें फॉर्ज केल्ले. दीस इज नॉट अ स्मॉल थिंग. वेन ही फॉर्जीस सच डॉक्युमेंट्स, वाय क्रायम वॉज नॉट रजिस्टर्ड? सो 21तल्यान आतां पर्यंत ताणें आनी खूब असो गुन्हे आमकां म्हायती मेळ्ळा की थंय खंय तरी एक डान्स कितें प्रोग्राम कितें चलता थंय ताचें कितें आशिल्लें म्हणून ते कांपालार थंय एक खंय हॉटेल चलयता जे ह्या हॉस्पिटल आसा ते थंय ताजो डान्स बार सुद्दां चलयतालो तो फर्स्ट फ्लोरार. हय ताचेर
पॉस्कोचो ताजेर हें आसा, गुन्हो दाखल केल्लो आसा, प्लस किडनॅपिंगचो गुन्हो दाखल केल्लो आसा, आनी हो चिट्टी बाबू घंटा सगळी घंटा अवदूं म्हणला तशें घंटा वाजयत चल्ला तो गोंयकारांची आनी गोंयची. म्हणजे अक्षरशः फकाण आनी थट्टा जी आसा पळय ह्या चिट्टी बाबून घंटान केल्ली आसा. आनी आमी हाका उगी रावतले काय म्हणून सरकार कशें उगी बसला. जशें म्हणलां की ऑलरेडी ताजें कनेक्शन जें आसा खंय ना खंय तरी एस्टाब्लीश जावपाचो जावंक शकतलें. आतां फुडें येतलें ताजेर डेफिनेटली जातलें खंय ना खंय तरी कनेक्शन. साखळेच्यान कुंकळे पर्यंत आसूंक शकता कनेक्शन ताजें. सो ह्या चिट्टी बाबू घंट्याचे भरपूर घंटा आसात, भानगडी आसात आनी इमिजिएटली ताका गोवा गव्हर्मेंटान तो हरशी मोकाट फिरता. गव्हर्मेंट नोज अबावट इट, होम डिपार्टमेंट नोज अबावट दीस आनी ताजेर कसलीच एक्शन जायना. पोलीस डिनर करता ताच्या बरोबर व्हडले ऑफिसर. एक सांग तुम्ही आता जे म्हणला पळय तेजे कॅशन आनी कसले बिझनेस इन्वॉल्व आहा तो? शी बेजिकली तो गोंयान जे बिझनेस स्टार्ट केला तो हॉटेल बांदता आनी एक हॉटेल बांदता आनी एक हॉटेल चलयताय तो. गोंयान ताजे हॉटेलूय चलता आनी नवें एक हॉटेल दोनापावलीय बांदता आनी वेगवेगळ्या गोश्टी तो. सो बेजिकली वी हॅव ऑल्सो गॉट टू नो अबाउट द इन्फॉर्मेशन की ह्या निमतान तो इन्वेस्टर हाडटा आंध्राचे आनी तांकां परत हांगा टोपयो घालता म्हणून. सो बेजिकली ही इज युजींग द बिझनेसीस इन गोवा एज अ बेट. सो ताणें ताणें थंय युट्यूबार वेगवेगळे पॉडकास्ट केल्या की हाव ही इज रनिंग अ कसिनो. दोज आर इन पब्लीक डोमेन. आमी आज सगळे डिटेल काडल्या की इफ यू पुट ऑन AI चिट्टी बाबू घंटा ताजी सगळी घंटाना येता. सो गोवा गव्हर्मेंटाक हें कळना काय इनकॉम्पिटंट गोवा पुलीस. Goa police is not incompetent. High level officers of Goa police who are now in the category of SPs गोंयचे जे जाल्या ते DYSP आसतना किंवा ताचे सकयल आसतना ताजे बरोबर जेवता खातानाचे फोटो आमकां मेळ्ळा. सो खंय ना खंय तरी इट्स अ क्रिमिनल नॅक्सस बिटवीन होम डिपार्टमेंट दीस घंटा आनी गोवा पुलिसांची घंटा. He runs a business in the name of Big B. That is the name of that establishment. हो मनीस फॉरेस्ट डॉक्युमेंट दिता आनी ते गव्हर्मेंटाक दिता. तेच्या भायर